मोगाच्या इश्टानो भाव भयणांनो आयज आमी उलोवंक वेता रिश्तांचेर इश्टागोतींचेर वा संबंदाचेर आमी बारीक नदर मारीत जाल्यार आमचें जिवीत एका संबंदान सुरू जाता आमी जल्मोचे आदींच आमी एका संबंदान आसता एका इश्टागोतींत आसता एका रिश्त्यांत आसता आनीक सगळें आमचें जिवीत एके भाशेन आमी रिश्त्यांनी चलयता संबंदान चलयता जावं आमच्या आवय बापाय सोवें टिचऱ्यां सोवें भाव भयणां सोवें वो आमच्या क्लासमेटा सोवें गोवा सोवें बायले सोवें आमचें जिवीत सदांच एका इश्टागोतींत रिश्त्यांनी चलता जितलें आमी बरी इश्टागोत चोत्तल्या तितलें आमचें बरेंपण जातलें आमी कितें तें आनी आमी कितें जातलें तें एका इश्टागोतीचेर वा संबंदाचेर दवरलेलें आसा लता मंगेशकर मोडच्या वेळार म्हणटालें खंय हॉस्पिटलान आमचे लागीं कितें आसा मोटरां आसात बंगले आसात ते कित्याकूच उपकारचे नात पूण आमचे लागीं बरे रिश्ते आसत जाल्यार वालोराचे तेंच आमचें जिवीत कोत्तलें जितले मोगाचे रिश्ते तुमचे आसतले तितले तुमचें जिवीत सुफोड जातलें खुशाल जातलें थियोडोर रूझवेल्ट अशें म्हणटालो आमी आमच्या जिवितान आमचे इश्ट आनीक आमच्यो इश्टागोती राखूंक आनी सांबाळूंक जाणो जाल्यार आमी येसवंत जातले खुशाल जातले आनी देखून आमी शिकूंक जाय कशे भाशेन आमचे रिश्ते बांदूंक सांबाळूंक आनीक कशे भाशेन ते मुखार व्हरूंक जोरी तरी आमी हें शिकले जाल्यार सदांच आमी खुशाल आसतले देखून आयज आमी केरीत भाशेन ह्या रिश्त्यांचेर उलयतले ह्या संबंदाचेर उलयतले कशे भाशेन ते मोडूं येतात कशे भाशेन ते बांदूं येतात मोगाच्या भाव भयणांनो आमी हांगा सोर्ग करूं येता ओय फेर्न करूं येता जोरी तर तुजे संबंद बरे आसात जाल्यार तूं एक सोर्ग बांदताय जोरी तर तुजे राग धरून दुस्मानकाय करूंक रिश्ते इश्टागोत्यो मोडलेल्यो तोडलेल्यो आसतात जाल्यार तूं एके भाशेन तुकाच एक इफेर्न करून दवरताय तूं स्वर्गार वेतलो जाल्यार तुज्यो हांगा इश्टागोत्यो संबंद आनी रिश्ते बरे आसत जाल्यार स्वर्गार तूं पावतलो देखून जाणा जावंक जाय जितले आमचे रिश्ते बरे आसतले तितले आमी भलायकेन आसतले खुशालकायेन आसतले जोरी तर आमी आमचे रिश्ते संबंद मोडटले तोडटले जायत्यो स्टडीज आमकां सांगून दितात रिसर्च सांगून दितात की आमी ओदीक दुयेंत जातले हार्ट एलिमेंट्स जावं कॅन्सर जावं दोबरादान जावंक पावता जोरी तर तुजे इश्टागोत्यो सारक्यो नात जाल्यार सुइसायड पासून 5 फावटी म्हणटात जोरी तर बरी मोगान आसलेलीं रिश्त्यान आसलेलीं संबंदान आसलेलीं मनशां जायतीं आपणाचो जीव राखतात पूण संबंदांत तीं एकसूरपण बोत्तात तीं आपलें जिवीत ओगडायतात देखून बरे इश्ट आसप म्हणल्यार एक भांगार खरे संबंद बांदप म्हणल्यार खुशालकाय देखून वावरुया आमच्या जिवितान आमचे जाता तितले संबंद बांदूंक आमी जाय तो तें पुत्तले खुशाल आसतले आनी आमचें बरें कितें तें आमच्या संबंदांतल्यान आमच्या रिश्तांतल्यान आमच्या इश्टागोतींतल्यान येतलें देखून आमी सदांच वावरुया कशे भाशेन आमचें जिवीत मोगाळ करूं जो कोण इश्टागोतींत आसता तो आपूण कोण तो जाणो आसता आपल्या जिविताक ओर्त घेता आनीक केरीत भाशेन ताची भलायकी वाडटा चडटा देखून कितेंय जावं दुसरो मनीस बरो जावं वो वायट जावं आमी वावरूंक जाय तांचे सोवें हो मोग वाडोवंक इश्टागोत वाडोवंक जोरी तर तुका देवाची कृपा जाय जाल्यार आनी देव कितें तें जाणा जावंक जाय जाल्यार आमकां आमच्या संबंदांतल्यानूच येता देखून आयज हांव 2 वस्तू उलयतलो पयलें कितें आमच्यो इश्टागोत्यो मोडटात तोडटात आनी दुसरें कशे भाशेन आमच्यो इश्टागोत्यो रिश्ते आमच्यान बांदूं येतात कितें काय ते आमचे रिश्ते मोडटात ते पयले सुवातेर आपलेपण हांवपण म्हाका म्हजें हें कोत्ता तेन्ना हांव केरीत भाशेन सगळें मोडटा फोडटा एक संबंद दोगां मनशां मदें तेगा मनशां मदें जाता तुवें हांवपण घालीत जाल्यार हांवूच व्हडलो म्हणीत जाल्यार म्हाका जाय तेंच जावंक जाय जाल्यार हांव एके भाशेन हो संबंद करिना आपलेपण चलयता आनी जेन्ना हांव आपलेपण चलयता तेन्ना हांव एके भाशेन पावर स्ट्रगल कशें कोत्ता तूं व्हड हांव ल्हान हांव व्हड तूं ल्हान अशें चलयता हांव म्हणटा ताणें म्हाका अशें केलें वो ताणें म्हाका अशें उलयलें
ताणें म्हाका हें दिवंक ना, म्हजें ताणें व्हेलें, हांवूच ताका दितां, हें तूं चिंतीत रावत जाल्यार तूं इश्टागत करिना, तूं संबंद करिना, तूं खेरीत भाशेन आपलेपण कोत्ता. हांव कितलो हे इश्टागतींत ओड आसा, हांव कितलो हे इश्टागतींत फायदो घेता, हांव कितलो हे इश्टागतींत बरेंपण घेता, म्हाका फायदो जाता अशें चिंतता. आनी देखून आमी पयली चूक कोत्ता ती खेरीत भाशेन म्हाका चड घालप, इश्टागतींत म्हाका चड दवरप, आनी ती इश्टागत जायना, हें आपलेपण जाता. इट्स मोर ऑफ सेल्फिशनेस, यू आर फोकसींग ऑन युअर सेल्फ. आनी अशें करीत जाल्यार जेन्ना हांव म्हाकाच पयलो घाता तेन्ना हांव दुसऱ्यांक मागीर मान दिना. आय बिकम व्हेरी डिसरिस्पेक्टफूल. हांव म्हजें चिंत्तां, हांव तांच्यो बाउंड्री पळयना, म्हजी माणसुकी हांव सांबाळिना, माणसुकेन हांव वचना. हांव दुसऱ्यांक एके भाशेन ब्लेम कोत्ता, तो असलो तसलो म्हणटा, ओ हांव ताका क्रिटिसायज करीत आसता, ओ ताचेर हांव विस्वास दवरिना, ओ हांव म्हजो मोग ताका दिवंक सोदिना, हांव ताका आयकोना, ओ ताचे लागीं उलयना, कित्याक म्हाका एके भाशेन हांव व्हडलो जाल्लो जाय. उगडास धरुया मोगाच्या भाव भयणांनो, एके इश्टागतीन तूं कितलोय व्हडलो जालो जाल्यार आनीक तूं व्हडलो जावन कितें घेतलो, जरी तो तुका इश्ट तुजे गेले जाल्यार, तुजे संबंद मोडले जाल्यार, तूं एकलो रावलो जाल्यार कसलो फायदो. ही आमी पळयता जायते फावटी सुनो आनीक सासू माय पळय. सासू माय म्हणटा हांव ओड, सून म्हणटा हांव ओड, आनी दोगांय आपलें ओडपण चलयतात आनी एके भाशेन आपलो घोराबो, आवयन कितलो कश्टांनी हो घोराबो बांदलेलो, आपलें ओडपण दावन तिणें म्हाका अशें म्हटलें हांव तिका दाखयतलें, तिणें म्हाका अशें सांगलें अशें केलें हांव तिका दाखयतलें, अशें म्हणून घोराबे मोडलेले आसात. तांचे लागीं बरें व्हडलें घर आसलेलें, पूण सुनो आनी मायो झगडटात देखून घर गोट्टोन जालां. सून एका फ्लॅटान रावता, माय एका आजिलान रावता, कित्याक तांचे मदें संबंद ना. हे भाशेन आमी वायट कोत्ता, दुखयता, एकामेकाक पयस कोत्ता. देखून भाग्योन पावलू म्हणटा तेचेर खरीत भाशेन नदर घालूंक जाय. पयले कोरीतकारान चीट बरोवन 13वे आवेस्फोरान 4थी ती 7वी ओळ अशें म्हणटा, जो कोण संबंदाचो मनीस आसता ताका प्रितीमोग आसता आनी तो दोयाड मोवाड आसता. ताचें सगळें नाटकाय आसना, बोडाय आसना, तो गोर दवरिना, माणसुकी एके भाशेन दोत्ता, राग दवरिना, कसलेच वायट मनान दवरिना, सोंसता, चुकी सोजमूर घेता, विस्वास दवरता, सोंसणीकाय आसता, धिरान सगल्यांक फुडो कोत्ता. तें जावन आसा संबंदाचें मनीस. देखून आयज तुकाच तूं विचार, तूं संबंदाचो मनीस ओ आपलेपणाचो मनीस. जरी तूं संबंदाचो मनीस जाल्यार दुसऱ्याचें तूं घेवन रावचो ना. दुसऱ्यांक कितें बरें जाता तें पळयतलो, दुसऱ्याचें ताणें म्हाका कितें म्हणलां तें घेवन रावचो ना. हांव कशी इश्टागत वाडयतलो, कशे भाशेन इश्टागत हांवें सांबाळूंक जाय, ताची चूक जाल्यार जायत, पूण हांव इश्टागत कशी सांबाळटलो. आनी देखून आतां आमी खेरीत भाशेन पळोवया कशे भाशेन आमच्यांनी इश्टागत्यो दवरूंक जातात. त्यो कोण काय तो मनीस इश्टागत सांबाळटा तो मनीस जावन आसा जो ऑनस्ट आसता. खेरीत भाशेन आपणाचेच तो चिंता करे, पूण पयलो तो दुसऱ्याक मुखार घालता. दुसऱ्याक खेरीत भाशेन तो आशेता बरें ताचें जावं. तो चिंतिना ताणें म्हज्यो खबरो केल्यात, ताणें म्हाका वायट केलां, ना, हांव कशे भाशेन इश्टागत सांबाळटलो, कशे भाशेन हांव ताका सोजमतलो, कसो हांव ताका मान दितलो हें चिंता. जो इश्टागतीचो मनीस आसता तो दुसऱ्या सगळें इंट्रस्ट कशी दवरता, ताका कितें गाय काय, कितें गरज काय, कितें हांव ताका कोत्तलो अशें तो सोजमता. आनी देखून आमी ही स्टेप्सां पयलींतान घेवया. हांव आतां तुमच्या मुखार दवरतलो कशे भाशेन आमी इश्टागत्यो बांदूं येतात. पयले सुवातेर आमी एकामेकाक सोवे खेरीत भाशेन सोजमूक प्रयत्न करूंक जाय. जशे परी
म्हाका कितें जाता तें दुसऱ्यान सोजमोचें न्हय, पूण ताका कितें जाता वो तिका कितें जाता तें हांवें सोजमोंक जाय. जो इश्टागतीचो मनीस आसता, संबंदाचो मनीस आसता, तो खेरीत भाशेन दुसऱ्यांक सोजमूंक सोदता तसलो आसता. तो दुसऱ्यांक सोजमूंक पयलो प्रयत्न करता. इट इज a urge to understand the other person and not to be understood. आनी देखून आणी म्हाका अशें केलें तर समज ह्या मनशान म्हज्यो खबरो केल्यो जाय, कित्या पासत तो म्हज्यो खबरो करता काय, कितें ताका दुखोवलां काय, कितें ताका उणें जालां काय, अशें तो सोजमता ना. आमी कितें चिंताव ताणें म्हाका सोजमोंक जाय, पूण संबंदाचो मनीस पयलें दुसऱ्यान म्हाका सोजमोंक जाय अशें चिंतिना, पूण हांवें ताका सोजमूंक जाय अशें तो चिंता. आनी देखून सदांच आमी पळोवंक जाय कशे भाशेन आमी दुसऱ्यांक अंडरस्टँड जातल्याव, तांच्या बॅकग्रावंड अंडरस्टँड जातल्याव, तांची भावना अंडरस्टँड जातल्याव. कित्याक म्हाका म्हज्या मनान पयलें चिंतप आसा तें हें की हो संबंद हांवें सांबाळचो जाय, ही इश्टागत हांवें सांबाळूंक जाय. देखून म्हज्या मनान आसा तें हांवें खेरीत भाशेन दुसऱ्यांक सोजमूंक जाय. दुसरी ओस म्हणटात ती लिसनींग. दुसऱ्यांक हांवें आयकूंक जाय. भाग्योन जाकोब अशें म्हणटालो, बी क्वीक टू लिसन, बी स्लो टू स्पीक, क्वीक टू लिसन. आमी दुसऱ्यांक आयकोपाचें गरज. जी कोण आयकतात ती ओदीक इश्टागत्यो जोडटात. जी बोवाळ मारतात, उलयतात, तांच्यो इश्टागत्यो थोड्यो आसतात. देखून आमी पळयता आमचे शेमाय सोवे, शेपाय सोमे जी आमची आयकतात तांचे बोली रावूंक आमकां बरें दिसता. जायते फावटी इश्टागत्यो फुट्टात, मोडटात. कित्याक ती आयकोन आसतना उलयता आनी उलयत रावता. तांकां जाय आपलेपण. म्हजें कितें आसा तें तुका सांगूंक, हांवें तुमकां सगळें कळीत करूंक. तो दुसरो मनीस कितें तें, ताचें सोबें कितें घडटा तें हांव आयकूंक तयार ना, हांव सांगूंकूच सोदतां. आनी देखून उतरां बेश्टीं उतरां न्हय तीं, तांचे भितर कितेंय तरी भावना आसात ती हांवें पळोवंक जाय. आनी दुसऱ्यांक आयकतना हांवें हें चिंतूंक फावना हांव ताका जबाब कसो दितलो, वो तो प्रश्न घेवन आयला त्या प्रश्नाक आन्सर कसो दितलो. ही तितलें गरजेचें न्हय. त्या मनशाक जाय तुवें तांकां आयकल्लें. आनी जितलो तूं त्या मनशाक आयकतलोय तेन्ना तूं ताची भावना, ताका कितें भोगता तें, तिका कितें भोगता तें सोजमूंक पावतलो. जितलो तूं ताचे सांगाता वा तिचे सांगाताक वेळ सादतलो तेन्ना तूं तो कोण वा ती कोण तें सोजमूंक येतलें. तेन्ना तुमचे रिश्ते, तुजें समजून एकदम बरें जातलें. पूण तुवें आयकोंकूच ना, तुवें फकत तुजें सांगलां जाल्यार तूं एक संबंद करिना, तुवें आपलेपण केलां. तुवें हे भाशेन संबंद बांदूंक वावरूंक ना, तूं आपलेपण बांदूंक वेता. देखून पोत्तून आमचे ह्यो इश्टागत्यो संबंद चलयतना हे प्रश्न आमकां हांवें विचारूंक जाय, खरेंच हांव संबंदाचो मनीस वो आपलेपणाचो मनीस. डू आय थिंक ऑफ माय सेल्फ or do I think of the other person first? The more I think of the other person more, the better I develop the relationship. The more I think of myself, the faster I break my relationship. आयकोतना आमी तांचे एके भाशेन फिलिंग्स आसात ती, उतरां आसात ती मानून घेवंक जाय आनी वॅलिडेट करूंक जाय. सांगूंक जाय, ओय हें हांव आयकोतां, हें हांव सोजमतां, हें तुका भोगता अशें म्हाका दिसता. तिसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांदो आमी दुसऱ्याक मानून घेवंक जाय आसा तसो. कार्ल रॉजर्स म्हणटालो अनकंडिशनल पॉझिटिव्ह रिगार्ड. आमी दुसऱ्याक खेरीत भाशेन एक देणें कशें, गिफ्ट कशें मानून घेवंक जाय आनी कंप्लिटली ताका मानून घेवंक जाय. फादर अशें तूं म्हणटाय जाल्यार कशे भाशेन ह्या मनशाक हांवें घेवं येता, तो इतल्यो चुकी कोत्ता जाल्यार कसो हांवें ताका मानूं येता. आनी हांव सदांच ही ट्रीक कशी उजार कोत्ता. एक मनीस देवान रचलेलो जावन आसा देवाच्या रुपकार. देवान मनशाक बरे भाशेन रचला, पूण ताचे सगळे चुक्यो घडटात. घडये तो चड उलयता, घडये तो जायते फावटी लेट येता. ती जावन आसा ताची एक करणी, पूण ताचें मनशेपण, वी कॉल इट इन इंग्लीश, हीज बिईंग इज ऑल परफेक्ट. पूण एक चूक जाल्या म्हूण तूं ताका आक्कोच भायर उडयतलोय, ताणें कितें वायट केलां म्हूण
ताका नाकारतलोय. तो सगळे वाटेन बरो. म्हजो एक इश्ट सदांच स्लो आसलो. कितें काम ताका सांगत जाल्यार तो आयज करचें काम फाल्यां दवरतालो, फाल्यां करचें काम 4-5 दिसांनी करतालो आनी म्हाका ताचो राग येतालो. पूण सगळे दुसरे वाटेन तो इतलो भांगाराचो मनीस, सदांच बरें करपी, तुजें चिंतपी, पूण हे वाटेन हांगा तो स्लो आसलो. ताचे स्लोपणाक लागून सुसेगाद म्हणून हांवें ताका भायर उडूं येता. आमी अशें जायते फावटी कोत्ता. ताणें म्हज्यो खबरो केल्यो, पूण इतलो तेंप तो म्हजे बाराबर आसलो, म्हाका बरें कोत्तालो, पूण ताचे एक चुकीक लागून हांव ताका भायर उडयतलो, वो ताचे एक संवयेक लागून हांव ताका भायर उडयतलो. मोगाच्या इश्टानो, जितली आमी दुसऱ्यांक क्रिटिसायज कोत्तेल्या, सोकलाक उडयतेल्या, ताचे चुकीक लागून ती ओदीक पास जातेल्या. पूण जोरी तर आमी तांकां मोगान एकठांयतेल्या, एक्सेप्ट कोत्तेल्या, तेन्ना ती इम्प्रूव जावंक पावतेल्या. ती म्हणटल्या खरीत भाशेन हो मनीस म्हाका मानता आनी तो म्हाका आख्खो हांव आसा ते भाशेन घेता. हांव ताचो इश्ट जातलो, इश्ट रावतलो. एके चुकीक लागून, एक वायट गुणाक लागून दुसऱ्याक भायर उडोवप सारकें ना, नाकारप सारकें ना. हीज डुईंग इज डिफरंट. जावं समजुया सोकोर जावन आसा असलो मनीस, हें कोत्ता तें कोत्ता तें कोत्ता, पूण ही एक कोरणी ताची. सोरोप येवपाची वायट आसा, वो राग येवपाची वायट आसा, पूण एक कोरनेक लागून हांव आख्खोच ह्या मनशाक सोकोराक भायर उडोवचो ना. सोकोर बरो सगळे वाटांनी, पूण हो गूण ताचो मोगानूच हांव तो बरो कोत्तलो. हो वायट गूण आसा तो हांव काडून उडयतलो. हें आमी जाणा जावंक जाय. आमी जायत्यो इश्टागत्यो पिडे कोत्ता, कित्याक ताच्या एक वायट गुणाक लागून. तो पयशे मोडटा म्हणून, वो तो तापता म्हणून, तो इसूल कोत्ता म्हणून, एका गुणाक लागून, ताच्या वायट गुणाक लागून आमी पयस कोत्ता. चवथे सुवातेर इश्टानो, आमी दुसऱ्या मनशाक रेस्पेद मान दिवंक जाय. एके भाशेन ताका वालोर दिवंक जाय. एके भाशेन ताका रेस्पेद आमी करूंक जाय, मानान लेखूंक जाय. सगळीं आमी आशेता आमकां मान मेळ्ळलो. आमकां सगल्यांक जाय आमी मानान रावलेलीं. म्हाका एके डिग्निटीन ट्रीट केलोलो. हांव कोणाच्या घरा भितर सरलो जाल्यार, इस्सूल म्हाका केलो जाल्यार म्हाका बरें दिसचें ना. म्हाका जाय त्या घरान भितर सरलो म्हणटच ताणें म्हाका वीश स्टोरी करूंक जाय. एवरीबडी डिजर्व्स टू बी ट्रिटेड वीथ डिग्निटी एंड एवरीबडी एक्सपेक्ट्स and loves to be treated with dignity. आनी देखून आमी दुसऱ्या मनशाक एका मानान लेखूंक जाय. आनी जोरी तर तुवें मनशाक तुवें मानान लेखलो जाल्यार, ताका बरो म्हूण मानलो जाल्यार, तो तुजो उगडास केन्नाच सोरचो ना. पूण ताका इस्सूलदाद केलो तुवें, ताका लोचयेक घालो तुवें, हें तुवें केल्ल्यो वायट कोरणी तो सदांच उगडासान दवरतलो. देखून आमी एक माणसुकीचें मार्ग दर्शन कशें करूंक जाय, की बाउंड्री कशी घालूंक जाय. हो मनीस हो इतलो आनी इतलो ताका रेस्पेद जावो. कोण एकलो जाणार अशें म्हणटालो, ज्या मनशाक तूं वालोर दिताय तो एके भाशेन वालोराचो जाता, तो तुका म्हत्वाचो जाता आनी तो तुका परतून मोत दिवंक पावता. देखून दुसरो मनीस जसो म्हाका जाय दुसऱ्यांनी म्हाका रेस्पेद दिल्लो, म्हाका जाय दुसऱ्यांनी म्हाका वालोर दिल्लो, तेच भाशेन हांवें दुसऱ्याक वालोर दिवंक जाय, ताका फ्रिडम दिवंक जाय. ताका एके भाशेन हांवें तो मनीस ताचें मनशेपण हांवें राखूंक जाय, जशें म्हाका जाय म्हजें मनशेपण हांवें राखलेलें. आनी देखून त्या मनशा लागीं हांवें ऑनेस्टली ताचे लागीं उलोवंक जाय आनीक ताका रेस्पेदान हांवें मानून घेवंक जाय. पांचवे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी दुसऱ्या मनशाक विस्वास ताचेर दवरूंक जाय. जेन्ना म्हाका कळटा म्हजी बायल म्हजेर विस्वास दवरिना म्हूण, वो जेन्ना बायलेक कळटा म्हजे सवें तो विस्वास दवरिना म्हूण, हांव एके भाशेन दुबावंक लागता. हांव तिका दुबावतां, हांव ताका दुबावतां आनी भाशेन एरो कश्यो आमच्या इश्टागतीक बांदूंक लागतात. आमी एके भाशेन पळयता तो कितें कोत्ता तो, कित्याक म्हाका ताचेर विस्वास ना. हांव पळयतां तें कितें कोत्ता तें, ताणें कितें उलयलां तें. हांव विस्वास उणें जाता तितलो दुबाव चड जाता. आनी जितलो दुबाव चड जाता तेन्ना इश्टागत्यो मोडोंक पावतात.
आमी चिंता तो म्हजे विशीं अशें कोत्ता काय, तो म्हजे विशीं अशें उलयता काय. उलयल्यार पासून हांव त्या मनशाक म्हजेर उलयता म्हूण म्हजी इश्टागत सोडचो ना. कित्याक म्हाका मेळटलें म्हज्या दुबावाक लागून म्हजी इश्टागत हांव सोडटा जाल्यार कितें हांव जोडटलों. जरी तर ह्या दुबावान हांव पयस वेता जाल्यार ओदीक काळजाक म्हज्या दूख जातली. आनी देखून हांव जाणा पासून जाल्यार हो मनीस अशें कोत्ता जाल्यार ती ताची एक चूक हांव मानून घेतलो आनी हांव ताका मनान लेखतलो. हांव रेस्पेद दितलो कित्याक म्हाका संबोन जोडूंक गरजेचें, संबोन बांदूंक गरजेचें. हें घडटा जायते फावटी इश्टागतीन. जेन्ना आमी दुबावतात तेन्ना, विस्वास सोडटात तेन्ना आमी ताणें अशें केलां काय, तो अशें कित्याक म्हणटा काय, आमी देर इज अ इंग्लीश वर्ड दॅट इज कॉल्ड मायंड रिडींग. तो अशें एका लागून कोत्ता काय, तो अशें हाका लागून उलयता काय, ताणें तोंड आंकडें केलें म्हणटोच तो म्हजे लागीं बरो ना काय, तो म्हज्यो खबरो दुसऱ्याक सांगता काय. दुसऱ्या सगळें अशें प्रश्न आनी प्रश्न येत रावतात. मागीर एकामेकाचेर आमी विस्वास दवरिना. देखून एक पोजिशन आमी घेता तें हें म्हणजे हांव बरो, तो बरो न्हय. आय एम ओके, ही इज नॉट ओके अशें आमी म्हणटा. आय एम ओके, ही इज नॉट ओके. दुसरे फावटी आमी म्हणटा ही इज ओके ऑर शी इज ओके, आय एम नॉट ओके. ह्या संबंदान जायते फावटी आडखड्यो येतात. आमी जेन्ना हांव ओके म्हणटा दुसरो ओके न्हू म्हणना तेन्ना हांव दुसऱ्याक सोकलाक उडयता, क्रिटिसायज करता. तो ओके, आय एम नॉट ओके म्हणटा तेन्ना हांव म्हाका सोकला उडयता. पूण चड गरजेचें एक पोजिशन घेवंक आय एम ओके. हांव एक मनीस, म्हाका ह्यो गरजो आसात, म्हाका विकनस आसा, म्हाका बरेपण आसा. तेच भाशेन तोवूय एक मनीस, ओके मनीस तो. पूण ताका घोडी ही चूक आसत, ती चूक आसत. जेन्ना आमी एकामेकाक अशें समजता, तो एक मनीस, हांव एक मनीस. ताका इंडिपेंडन्स आसा, म्हाका इंडिपेंडन्स आसा. ताका फ्रिडम आसा, म्हाकाय फ्रिडम आसा. म्हाका जाय दुसऱ्यांनी म्हजो मोग केल्लो, ताकाय जाय वा तिकाय जाय तिचो मोग दुसऱ्यांनी केल्लो. म्हाका जाय म्हाका रेस्पेद दिल्लो, मान दिल्लो, म्हज्यो माणसुक्यो, म्हज्यो बाउंड्रीज दुसऱ्यांनी राखलेल्यो, म्हाका माडूयना जावं. तोच भाशेन तिकाय वा ताकाय जाय आपल्यो इश्टागत्यो राखलेल्यो, सांबाळलेल्यो, आपल्यो बाउंड्रीज मार्क केल्ल्यो आनी सांबाळलेल्यो. अशें करीत जाल्यार, एकामेकाक ट्रस्ट करीत जाल्यार आनी मनान आमचें चिंतून रावत जाल्यार तो ओके आनी हांव ओके, वो ती ओके आनी हांव ओके. दोगांय आमी मॅच्युअर्ड पीपल. दो वी मे हॅव ह्युमन विकनेसीस, इट डज नॉट मॅटर, बट वी आर ओके पीपल, मॅच्युअर्ड पीपल, वी आर ग्रोन अप पीपल. आमी एकामेका सगळे संबंद करतले. मागीर आमी पांचशे सुवातेर अशें करूं येता, तें जावन आसा सपोर्टींग एंड एनकरेजींग. सगल्यो आमच्यो इश्टागत्यो संबंद कित्याक आसत, एकामेकाक आदार करूंक, एकामेकाक मुखार वचूंक. आनी जितलो मनीस इश्टागतीचो आसता तो मनीस वाडटा, चडटा. जायते फावटी आमी म्हणटा ही इश्टागत म्हजी, म्हाका फायद्याक पडटली काय, हो गिरेस्त मनीस आनी हांव गिरेस्त मनीस, बरें जातलें, आमी एकामेकाक हेल्प करतले. तो हेल्प करिना जाल्यार हांव ताची इश्टागत सोडटलो. वो आमी म्हणटा आमी एकामेका बराबर काम करता, आमी इश्टागत जोडटा. तो म्हाका हिंगा आदार करतलो, तो म्हाका हिंगा आदार करतलो अशें आमी म्हणटा. जरी तर तो आदार करिना जाल्यार आमी ताका सोडटा. एक बाटा सिस्टम आमी करता. ताणें म्हाका इतलें केलां जाल्यार हांव ताचें सगळें इतलो करतलो अशें हांव समजता. जरी तर तो म्हाका इतलें करिना जाल्यार हांवें इतलें करून कसलो फायदो ना अशें हांव चिंतता. चड चिंतप आमी हे भाशेन घेयत जाल्यार तें आमकां अदीक फायद्याक पडटलें. जितलो हांव दुसऱ्याक सपोर्ट करतलो, एनकरेज करतलो, ताचो वॅल्यू वाडयतलो, तो मनीस एके भाशेन चडटलो, वाडटलो. पूण तुका जाय तो फायदो जातलो. कसो? अशें म्हणटा, यू आर हॅपी वेन यू मेक समबडी हॅपी. यू ग्रो वेन यू मेक समबडी एल्स ग्रो. तुजेच वाडाव जाता. ग्लासार आसलेल्या तेंब्या भाशेन आमी आमच्यो वाटो उक्त्यो कोत्ता. जितलो तूं रिलेशनल जातलो, दुसऱ्या सगळें बरें कोत्तलो, जायतें बरेंपण तुजें सगळें येतलें. तोच मनीस घडये तुका दिना जायत, पूण एक वाटो कश्यो उक्त्यो जातल्यो. एका ग्लासार आसलेल्या जायत्या तेंब्यांचेर
एक तेंबो दुसरे तेंब्यार वचत जाल्यार दुसरो तेंबो तिसरे तेंब्यार वचत जाल्यार हे तेंबे सगळे एकठांय जातले आनी व्हांवूंक लागतले. जो मनीस दुसऱ्याक सपोर्ट कोत्ता, जो मनीस दुसऱ्यांक एनकरेज कोत्ता, जो मनीस दुसऱ्याचो वॅल्यू वाडयता, तो आपल्यो वाट्यो उगडटा. ताचे सोबे एक उदकाची रास कशी जाता, उदक ताचे सोबे व्हांवता, ताचे सोबे जायतो आदार सपोर्ट मेळटा. आनी देखून जायत्यो दोयाळपणाच्यो कोरण्यो तूं दुसऱ्या सोबे करीत जाल्यार त्यो तुका मेळटल्योच, त्यो तुका पावतल्योच. आनी देखून तुमी सदांच जाणा जावंक जाय, पाटा सिस्टम न्हू ती. ह्या बँकान इतले पयशे घाले जाल्यार इतली म्हाका जूर मेळटलो, तशें न्हय तें. पूण ते बँकान मोग तुवें घालो जाल्यार, बरेंपण तुवें दाखयलें जाल्यार तुका जायते वाटांनी खंय तूं भायर सरलो जाल्यार तुजे जायते इस्मित आसा जाल्यार तितली तुका बरेंपण येतलें. आनी देखून तुवें दुसऱ्याक आदार करूंक जाय ताच्या चिंतनांनी. तांकां विजन आसता, ड्रिम्स आसतात, तांची ड्रिम्स, गोल्स, एस्पिरेशन्स मुखार व्हरून तूं आदार केलो जाल्यार तें तुका बऱ्याक पडटलें. आनी 7वी ओस म्हणटा ती दुसऱ्यांक बऱ्यो वस्तू करीत रावात. चिंतात आमी संबंदांची मनशां जावया. संबंदांची मनशां जावप म्हणजे कितें? हांव वावुरतां दिसाच्या दिसाक म्हजें चिंतिनासतना, आपलेंपण घालिनासतना दुसऱ्याचें बरेंपण कितें करून जाता तें. जायतो वेळ आमी एकामेका सवे सारूं येता, जायतो वेळ आमी दुसऱ्यांक दिवं येता. खेरीत भाशेन हांव म्हणटालो जेन्ना तांच्यो बर्थडे आसतात, हांव ताका कितें बरें तरी कोत्तलो, केन्ना गिफ्ट दितलो, म्हजो आस्तें तोंड दितलो, केन्ना एक बरें उतर उलयतलो ताचे विशीं. आमी जायते फावटी दुसऱ्या विशीं वायट वस्तू उलयता आनी जायत्यो आमच्यो दुस्मानकायो वाडयता, चडयता. पूण त्योच उतरां आमी बरीं उलयलीं जाल्यार, जरी तर तुवें सांगत जाल्यार हो म्हजो इश्ट इतलो बरो, म्हाका तो वेळ दिता आनी सदांच म्हाका कॉल कोत्ता आनी म्हज्या बर्थडेक म्हाका गिफ्ट दिता, ही ओस ताच्या कानार आनी कोणें सांगली जाल्यार तो तुका अदीक मानतलो. जायते फावटी हांवें चिंतूंक जाय हो म्हजो संबंद, जावं म्हजी आवय, जावं म्हजो बापूय, जावं म्हजो भाव, म्हजी भयण, हो म्हजो इश्ट, हो म्हजो क्लासमेट, ह्या म्हज्या मनशाक जाचे सोबे हांवें संबंद आसा ताका हांव कितें बरें कोत्ता. केन्नाय तरी हांव कॉल कोत्ता, केन्ना तरी हांव ताका वचून बॅट कोत्ता. आमी एक बँक एकावंट कोत्ता आनी बँकांत आमी पयशे घालीत आसता, पूण ते थंयच उरतात. पूण जरी तर आमी आमचे पयशे बँकांत घालचे परस मोगांत घालीत जाल्यार, इश्टागतीन घालीत जाल्यार तुमची एके भाशेन खुशालकाय, तुमचें सक्सेस आनी तुमचें इन्फ्लुएन्स चड आनी चड वाडटा, तुजी भलायकी वाडटा. कित्याक तूं बऱ्यो कोन्यो करीत आसताय. जितल्यो तूं बऱ्यो तूं चिंतताय, ह्या मनशाक कितें कोत्तलो काय, ह्या मनशाक कितें म्हणटलो काय, ह्या मनशा सोबे हांव कसो मोग दाखयतलो काय, एके भाशेन तूं बँक एकावंट सुरू कोत्ताय मोगाचो. आनी मोगाचो एकावंट तुवें सुरू केलो जाल्यार तूं चड आनी चड मुखार वेतलो, चड आनी चड तुका वालोर मेळटलो आनी तुजेच खुशालकाय तूं वाडयतलो. थोड्यो वस्तू आमी एवॉयड करूंक जाय आनी त्यो जावन आसात, पयलेंच हांवें म्हटलां, म्हजेर फोकस करप. कितलोय तूं फोकस कर तुजेर, कितल्योय तूं तुज्यो वस्तू एकठांय कर, तूं फोकस तुजेर करीत जाल्यार तूं मुखार वेचना, तूं थंयच उरतलो, तूं थंयच रावतलो आनी तूं एकसुरो जातलो. जायतीं जाणां हांवें पळयल्यांत आवय बापूय, इश्टमीत, ते इतलो आपणाचेर फोकस कोत्ताले, आपुणूच ओळ म्हणटाले, ताचे इश्टमीत सगळे गेले. आतां जाणटे प्रायेर एकटे ते आसात आनी तांची व्हडली कोंत जावन आसा ही. आसा जायते, पेन्शन येता, घर आसा, बाट आसा, पूण म्हजो पूत आनी सून आनी ताचो नातू घर सोडून गेल्यात. ती म्हाका पळयनात. हांवें म्हजे नातेक 18 वर्सां जालीं पळोवंकूच ना. कित्याक ती इतली पयस गेल्यात. आसून कसलो फायदो? कित्याक तुवें मोग इतलो दाखोवंक ना जाय, मोग तुवें करूंक ना जाय. देखून सदांच आपणाचेर फोकस करीत जाल्यार तूं व्हडपण घडये दाखयतलो पूण निराशी जातलो आनी एकसूरपण उरतलें. तें जावन आसा व्हडल्यांतलें व्हडलें दुयेंस आमकां एकसूरपणाचें. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो, वस्तू पर्सनली घेनाकात. दुसऱ्यान तुका कितें म्हटलें, तुका इसूल केलो, हें
पर्सनली घेवंक जायना. पर्सनली घेयत जाल्यार आमकांच आमी दुखयता. जरी तो हांवें तुमकां म्हटलें जाल्यार तूं कांयच शिकप नासलो, तूं कित्याकूच उपकारो ना अशें हांवें चिंतीत जाल्यार हांव हो इसूल म्हजे पर्सनली घेतलो जाल्यार कितें जाता तें हें हांव दुखोवतां आनी हांव दुसऱ्यांक दुखयतां. जितलो हांव दुखोवतां तितलो हांव दुसऱ्यांक दुखोवंक पावतां. हर्टींग पीपल हर्ट अदर्स. जो कितलो तूं दुखलोलो तितलो तूं दुसऱ्याक दुखयता. पूण हें जाणा जावंक जाय. जेन्ना हांवें तुका उतर म्हटलें म्हाका ताचें कांयच पडलेलें ना अशें हांवें म्हटलें जाल्यार कित्याक म्हटलें काय ताणें आनी एका उतराक लागून हांव ताका पयस कोत्तलों. ओ ताणें तुका कितें वायट केलें, तुज्या फंक्शनाक तें येवंक ना, ह्या एक कोन्नेक लागून इतल्या वर्सांची इश्टागत हांव सांडटलों. ओ तुज्या बाबान तुका कितें केलें जाल्यार तुज्या काश्या भावाक तूं इतलो पयस कोत्तलो. देखून सगल्यो वस्तू केलेल्यो ओ म्हटलेल्यो आमी धरून रावले जाल्यार आमी कितें जोडटले. आमी मेले उपरांत आमी म्हणटले बापा हांवें हें केल्लें, तेणें म्हाका अशें म्हटलेलें म्हणून हांवें ताचेर हें कोरलें, हांव ताचें तावन पयस गेलो. घडटा तें हें पयलीं एक धाकटीच मिस्टेक जाता आनी मिस्टेक म्हणटा ती ही ताणें कितें म्हटलें वो ताणें कितें केलें आनी ही धाकटे मिस्टेक लागून धाकटी मिस्टेक जातली तुवें म्हाका हें करूंक ना, म्हज्या घरा येवंक ना, तूं अशें उलयलें, तुवें म्हाका इसूल केलो. ती एक गोडणी घेवन हांव रावतां आनी ते गोडणीचेर हांव बांदीत वेतां. ताणें म्हाका अशें केलें जाल्यार हांव ताका तशें म्हणटलें. तें म्हज्या घरा येवंक ना जाल्यार हांव ताच्या घरा वचचें ना. मागीर हांव ताच्या दुर्गांत कोचप घालतलें. हांव ताची खबरो दुसऱ्यांक सांगतलीं आनी अशी दुस्मानकाय वाडत वेता. तुमी एका तेंपार इतलीं मोगान भोंवतालीं, तुमी एका तेंपार एकामेकाच्या बोश्यान जेवतालीं. आतां एक चुकीक लागून ती चूक तुवें दुर्गा केली, वाडोयत रावलो, चडोयत रावलो आनी देखून पयले चुकीक काळजाक घेनाकात. एक चुकीक लागून एक संबंद मोडी नाकात. एक कोन्नेक लागून दुसऱ्याचो संबंद धरी नाकात. आनीक एक गोश्ट आमी करूंक जाय म्हणटात ती रागाचेर आमी कंट्रोल करूंक जाय. हो राग जावन आसा एक उजो कसो इश्टागत्यो लासून उडयता, इश्टागत्यो मोडून उडयता. सगळे रागान आमी रावत जाल्यार आमी इश्टागत्योक एक उजो कसो पेटयता. देखून चिंतूंक जाय मनान आमी म्हाका राग येता जाल्यार पासून हांवें शांतीकाय धरूंक, कित्याक रागा पासून जायत्यो इश्टागत्यो मोडलेल्यो आसात. आमी जाणा जावंक जाय म्हजें सेल्फ डिफेन्स कितें काय. म्हाका राग येता तेन्ना हांव कितें कोत्तां काय. हांव राग येता तेन्ना हांव असलीं उतरां उलयतां, वो राग येता तेन्ना हांव पयस वयतां, वो राग येता तेन्ना हांव शेवटितां, हांव कितें कोत्तां काय. आनी म्हजेंच अवेरनस करून कूल रावंक हांवें चिंतूंक जाय. जेन्ना म्हाका राग येयलो जाल्यार तुज्यान राग तो सोंसूंक जायना जाल्यार पयस वचूंक जाय. राग तुजो येता जाल्यार स्लो उलोवंक, सॉफ्टली उलोवंक, तुजी एक्शनां तुवें सांबाळूंक जाय. राग येता तेन्ना तुजी एक्शनां आनी तुजें तोंड तुज्यान सांबाळूंक जायना आनी तोंडाक पडोवन वो तुज्या एक्शनाक पडोवन त्या मनशाक उदीक दुखोवता. आनी देखून वी हॅव टू लर्न हाव टू कूल आवर सेल्स डावन, हाव टू मेनटेन एंड कंट्रोल आवर एंगर. जितले आमी आमचो राग सांबाळटले तितले आमचे संबंद आमी बांदतले. उगडास दोरात इश्टानो, जितले आमी रागकार जाता तेन्ना आमी आमकांच एका तोड्या भाशेन चिकलाचें तोडें उचांबोड कोत्ता वो आमकांच एके भाशेन उजो पेटयता. आनी जेन्ना आमकां राग चडलो म्हणटच आमचीं उतरां सारकीं जायनात, आमचीं चिंतनां सगळींच एका लेबडा भाशेन जातात, सगळींच घुस्पतात, तांचेर कांयच करूंक जायना. देखून रागाच्या वेळार कितें करप इतलें माल पडटा, इतलें डिस्ट्रॅक्शन कोत्ता. आनी देखून कूल रावप, सांबाळप, सुसेगाद उलोवप, softly and maintaining your actions without making non-verbal negative signs. कित्याक जितलो रागार जातलो तितली तूं नेगेटीव एनर्जी भितर घेतलो आनी इश्टागत्यो मोडटलो. आनी जितल्यो तुज्यो इश्टागत्यो संबंद मोडटले तितलो अदीक दुखी तूं जातलो. आनीक गोश्ट आमी करूं येता ती जावन आसा आमी दुसऱ्यांक एट्रिब्युशन दिता.
दुसऱ्याचें मन आमी वाचूंक चिंतता. आमी म्हणटा तें तुमी पळयलें येताना आमगेर आयलां, पांयो दिला आनी भायर सरला. आमी चिंतता ते आमगेर रागार आसतले वो ते म्हाज्यो चुकल्यो दुसऱ्याक सांगता आसतले. आमी दुसऱ्याचें मौन चिंतता आनी म्हणटा ताणें अशें एका पासत केलें, तेच्या पासत केलें. ना, म्हज्यान तें करूंक जायना. कित्याक तो दुसरो मनीस, ताचो बॅकग्रावंड दुसरो, ताचे लागीं हांव विचारूंक ना. विचारिनासतना हांव म्हणटा ताणें अशें केलां, हेजे पासत केलां. तें तशेंच कोत्ता, तें तशेंच आसता, तें हांगेर वयता तांगेर वयता. कांयच म्हजे लागीं एविडन्स नासतना हांव उलयतां. आनी एके भाशेन चड आनी चड म्हज्या मनान ताचे विशीं हांव मांडून हाडटा. ताचेर हांव मांडून हाडटा. कांयच इन्वेस्टींग करिनासतना, एविडन्स नासतना, ताचे लागीं विचारिनासतना आमी एट्रिब्यूट कोत्ता आनीक आमी तांची मनां वाचता. आनी एट्रिब्यूट कोत्ताना आमी तांकां इतलें पास्ट कोत्ता आनी आमी समजता ती इतलीं वायट चिंततात, ती इतलीं वायट कोत्तात. आनी देखून आमी एकामेकांतावन पयस वेता. आनी देखून चिंतुया, हांव कितें चिंतता जाल्यार हांव ताचे लागीं विचारतलो वो हांव व्हेरीफाय कोत्तलो. आनी अदीक बरें तें चिंतता जाल्यार पासून हांव ताचो मोग आनी हांव ताची संबंद सोडटलो. आनी एक गोश्ट आमी करूंक जाय मोगाच्या इश्टानो, आमची उतरां आमी सांबाळूंक जाय. आमची उतरां आमी सांबाळूंक जाय. कित्याक जायते फावटी ह्या उतरांक लागून, एका उतराक लागून संबंद मोडटात. तेच भाशेन आमी दुसऱ्याच्या उतरांक वालोर दिवंक फावना. जायते फावटी ताणें एक उतर म्हणलेलें म्हूण घडये कित्याक म्हणलें, कसलें मनान म्हणलें, ताच्या मनान कितें आसलें तें चिंतिनासतना आमी त्या उतराक वालोर दिता. आनीक आमी तांकां ह्या उतराक लागून वायट कोत्ता. वायट उतरां म्हणो नाकात आनी वायट उतरांचो वायट संबंद घेयनाकात. एका उतराक लागून उतरूच तें, पूण त्या उतराक लागून तूं दुस्मानकाय वाडोय नाका. एक सांगपाचें म्हटल्यार तें हेंच मोगाच्या इश्टानो, दुसरो मनीस ही कोन्नी वायट कोन्नी तुजे सवें कोत्ता जाल्यार, ती वायट कोन्नेक लागून तूं संबंद मोडटा जाल्यार तूं संबंदाचो मनीस न्हय, तूं आपलेपणाचो मनीस. पूण तूं त्या मनशान कितेंय म्हणो, वायट करूं, हांव तो संबंद सांबाळटलो, दवरतलो. कितेंय जावं, आमी इतले तेंपार मोगान भोंवलीं, पूण आयज ताणें म्हाका कितें म्हटलें, कांयच नजो. त्या कितें म्हटलां ताका लागून हांव संबंद मोडचो ना. आनी देखून कनेक्शन केन्ना मोडूंक फावना. कनेक्शन आमी केन्नाच मोडूंक फावना. जरी तर आमी झगडलीं जाले पासून कितें ताणें म्हटलें जाल्यार ओगी रावून आमी उलोवपाचें बंद करूंक फावना. कित्याक इश्टागत इतल्या तेंपाची आनी जितल्या तेंपाची जितली मोगाळ तुजी इश्टागत आसली ती तोडली जाल्यार तितलोय तुजी दूख वाडटली, छोडटली. आनी देखून तुवें इश्टागत्यो सांबाळूंक जाय. जसो जेजू भगवंत लुकाच्या शुभ वर्तमानान 6 अशें म्हणटालो, जसो तुमी एकामेकाचो मोग कोत्तात, तुमी अदीक करून जांचो मोग करूंक जाय जी तुमचे पासत वायट कोत्तात, तुमी दुसऱ्यांक दुखयतात, तें तुमी जाणा जावंक जाय. जेजू म्हणटालो दुसऱ्याचे नीत करिनाकात आनीक देव तुमची नीत करचो ना. जरी तो दुसरो तुजे लागीं मागीत जाल्यार तुमी तांकां उदार दियात. तुमकां दुखयल्यात जाल्यार तांचे पासत रोजार करात. जरी तर ती तुमकां थोडोच रस्तो चलोवंक लायत जाल्यार तांचे बराबर आनीक रस्तो चलात. जेजू म्हणटालो इश्टागत्यो सांबाळूंक वावुऱ्यात, तुमी इश्टागत्यो मोडी नाकात. हांव हेंच तुमचे लागीं मागतलो आसलो. जितलीं आमी आमच्यो इश्टागत्यो सांबाळटल्यो, आमकां ताणीं दुखयल्यार पासून, हांव हो एग्जाम्पल दितां. जरी तर म्हजे मायन म्हाका दुखयलें, तिणें म्हाका कितें म्हटलें, तरूय आसतना हांव म्हजें बरेंपण तिका दिले बगर रावची ना. म्हजें सैम बरें दिवपाचें, हांव बरेंपण दित रावतली. आनी ही वस्तुरी जाणटेली, एका दिसाक ना दुसऱ्या दिसाक सजमतली. हांवें इतलें वायट केलां आसतना हो संबंद हांवें सांबाळ्ळाय. बरेंपण तुका दिसूंक जाय, तुका बरें फिलींग आसूंक जाय. कितेंय ताणीं करूं, हांवें तांकां पत्त्याक पत्तें दिवंक ना. आय डी नॉट रिएक्ट, आय डी नॉट डू टीट फॉर टॅट.
हें ताणें केलें म्हणून अशें हांवें केलें, हांव कोण जालो तसलोच मनीस जालो. सगळीं मनशां तशेंच कोत्तात. जेजू म्हणटालो हें बरें बऱ्याक करप, ती बरीं म्हूण तूं बरें कोत्ता, सगळींच कोत्तात. पूण तूं वायटाक बरें दिता जाल्यार, रागाक मोग दिता जाल्यार तुजो उगडास ती केन्नाच विसरची नात. तुजे संबंद ती केन्नाच तोडची नात. एका उतराक लागून, एके कन्येक लागून आमी संबंद तोडूंक फावना. कित्याक जितले आमी संबंद जोडटले ते संबंद आमचे मोलाचे आसतले, सिग्निफिकंट आसतले. आनी जायते संबंद असले मोलाचे आसतले जाल्यार आमी एके भाशेन जोडटले ती आमची डिग्निटी, आवर आयडेंटिटी, आमचे मिनींगफुलनेस. आमी एके भाशेन ओडता बरें जिवीत जियेतले, दादोसपणान जिवीत जियेतले, खोशयेचें जिवीत जियेतले. आनी एके भाशेन आमचे सगळे जायते सूख, बरेपण, इश्टागत्यो, संबंद, रिश्ते वावत रावतले. आनी जितलो तूं संबंदाचो मनीस जातलो, रिश्त्याचो मनीस जातलो, तितले एके भाशेन वाटो तुका उक्त्यो जातल्यो, रस्ते तुका उक्ते जातले. आनी तूं सगळे घडयेक खुशालकायेचो मनीस, कनेक्टेड पर्सन, रिलेटेड पर्सन आसतलो. आनी अशें तूं करीत जाल्यार जरी तो तुवें भावा आनी भयणी सोवे, तुज्या इश्टां आनी मित्रां सोवे, घोवा आनी बायलेर सोवे, भुरग्यां सोवे हो संबंद दवरलो जाल्यार, कितेंय जावं ती कितलें वायट जावं, पूण म्हजे संबंद दवरले जाल्यार तूंच सदांच देवाशी पावतलो आनी देवा सोवे एक इश्टागत करूंक पावतलो, संबंद करूंक पावतलो. हेंच जावंक कितें भाशेन आमी वावरुया. वी हॅव टू वर्क अ लॉट. We have to go through a lot of struggles maybe, but it is worth the effort. The more we build up the relationship, that will lead us to greater satisfaction, happiness and longer life.